हाय, होप तुम्ही सगळी सेफ आसती. आज ही आमी करता आसा चिकन करी. सो सर्वांत पयलीं आमी बनवूंचो आसा गरम मसाला. ताचे खातीर आमी घालता एक पॅन आणतो स्टार अनिसेस सिनमन, ताका आमी दालचिनी म्हणटा ती, क्लोव, पेपर, जावित्री, हें सगळ्यांक तुमी हलका रोस्ट करून घेवंका, ड्राय रोस्ट. तांतू तेल बिलकुल घालचें ना. रोस्ट हल्का जायना पडायची की ब्राऊन टर्न जायना पडाय, ताका आमी मिक्सरान तो ग्राइंड करून काडचें आसा. हें तुमगेले बेसीक गरम मसाला तयार जाता करी खातीर. ताजे मुखारी आमी एक पॅन आणतो, तेल घालता थोडें, आनी कांदो घेतला आमी 1 कप. स्लायस केल्या ती आमी हांगा ते स्लायस केलेलो कांदो पॅनान घालून ताचे ब्राऊन करून घेवचें आसा. हो आमी आतां करता आसा ती तयार तुमगेल बेसू किंवा आमी जे म्हणटात मासोलो ग्रेवी खातीर. कांदो चिके ब्राऊन जायना पडे तांतू आमकां ॲड करचें आसा कोकोनट, ग्रेटेड कोकोनट, सोय अर्द कप, आनी आमी ताका ते पॅनान ॲड करता ती ताकाय चिके ब्राऊन करून घेवचें आसा. दोन्ही ब्राऊन जायना पडे आमकां ताका पॅनार घालून काडचें आसा. पॅनार काडून तिका ताका थंड करून ताका मिक्सरान ग्राइंड करून घेवचें आसा. हो आमगेलो बेस जातलो किंवा मासोलो ग्रेवी खातीर, आनी ताका सायडाक दवरून घेवचें आसा. आज आमी पयले फावट बनयता आसा ती चिकन करी ह्या चॅनलार. होप तुमकां आवडटलें. मुखारी आमकां ग्रेवी बनोवच्याक एक पॅनान तूं तेल घेवचें आसा. तातूंत आमी घालचें आसा ऑनियन चॉप्ड, आमी सण्ण तुकड्यान तूं चॉप केला ह्या फंता 1 कप. ताका आमी फ्राय करून घेवचें आसा ब्राऊन जायसरी. चिके ब्राऊन जायना पडे आमकां तांतूं घालचें आसा आमकां लाल मिरची, कश्मीरी लाल वापरल्या हांगा कलक ताचो कलर एक विंगड कलर येता ताका रेड कलरू. ताजे वयर आमी घाल्या ड्राय कोरिएंडर 2 to 3 टीस्पून्स. हें आमी जें बनयता आसा ती ते ऑलमोस्ट 5 to 6 लोकांक खातीर आसा. सो त्या हिशोबान आमी बनयल्या. तुमी तुमगेले मेजरमेंट्स त्या हिशोबान करा ती. आमी मुखारी जे स्पायसीस आमी मिक्स केलेले ते ताजे अर्द घालता आसा ते हांतू ह्या वेळार, अर्द आमी नेक्स्ट टायम मुखार घालतली. तातूंत मुखार आमी ॲड केलेलो हळदी, आनी हें सगळें मिक्स करून घेवचें आसा. चिके मिक्स करून जायना पडे तांतूं आमी घालचें आसा जिंजर गार्लीक पेस्ट. जिंजर गार्लीक पेस्ट तुमकां रेडीमेड मेळटा, किंवा समजा रेडीमेड ना तरी तुमी एक घार सुद्दां तयार करून घेवं येता. ह्या मासुलांत आमी घालता आसा ती चिकन. हांगा आमला की ऑलमोस्ट 1 किलो चिकन आसा. ह्या चिकनाक आमी मिक्स करून त्या मासुलान तो चिकन कूक करूंक लायतली. चिकनाक कूक करूंक वेळ लागता, सो पयलीं आमी हांगा धांपून ताका कूक करून घेतली ह्या ग्रेवींतू. ही चिकन करी एक्चुली आसा ट्रेडिशनली कोंकणी स्टायलाची, बट आमी ताका चिके चेंज सुद्दां केल्या तांतूं. म्हाका सांगा ती, समजा तुमकां कळटा की कल चेंज केलें आमी, कमेंट बॉक्सान सांगा ती. चिकन चिके कूक जायना पण आमी तांतूं घालता आसा ती ऑनियन आनी कोकोनटा पेस्ट जे आमी पयलीं बनयलेलें तें आमी हांतूं मिक्स करता आसा ती. मिक्स समज जायना पडे तांतूं आमी घालता आसा ती ते वरलेलें स्पायसीसाचें मिक्स जें आमला पयलीं बनवून दवरलेलें तांतूं. ताजे मुखार घालता आसत आमी थोडें रेड चिली पावडर. तुमी तुमगेल्या हिशोबान टेस्टा हिशोबान वयर तगू करूं येता रेड चिली पावडर. थोडें मिक्स जायना पडे ताका परत धांपून दवरचें आसा. आमी हांगा मुखार ॲड करता आसा ती कर्ड किंवा धंय.
धंय ॲक्च्युली थोडे आमसाणी हाडटा पुरो डिशाक आणि थोडे कन्सिस्टन्सी ताजे थीक करता सो ताका विंगड एक डायमेन्शन मेळटा त्या ग्रेवीक मुखार ताका कुक जावच्याक म्हूण आमी ताका धांपून दवरता ती हांगा मुखारी आमी ॲड केल्या हांगा 2 cups ऑफ वॉटर ग्रेवी आमची काय पातळ करची आशिल्ली ताचे खातीर म्हूण आमी ताका ॲड केल्या उदकाक चिकन कूक जावच्याक एक 15-20 मिनट लागतली ताजे नंतर कूक जायना पूण तुमी एक चॅक करून पळयात ती तुमगेली ग्रेवी सर्व करूंक तयार आसा समजा तुमची ग्रेवी आवडलेली असल्यार कमेंट बॉक्सान सांगा ती म्हाका लायक करा ती आणि सबस्क्राईब करूंक विसरू नाका ती